सगळ्यांक खबर आसतली की तुवें हॉस्पिटला बद्दल जो पेडणेकारांक कसो कितें आक्रोश आवाज करचो पडलो, म्हणजे तुवें हॉस्पिटल हेजे जावन आसा एक आरोग्याशी निगडीत परतून परतून वारंवार आमी म्हणटा की हें हॉस्पिटल जावचें आनी पेडणेकारांक न्याय मेळचो. आतां जावचें म्हणजे कशें जावचें, हितून भितर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, जे कितें डॉक्टर्स येवपाक जाय, जे GMC जे लिंक म्हणून आमचो एक आंदोलन आमी उबारलेलें. ह्या ज्या वाट्यार स्पेशली हे आमचे हंगर स्ट्रायक जालो तितून खरो म्हणजे व्हड्या प्रमाणात वांटो घेतलो आमच्या पत्रकार भावांनी. तशेंच कृती समितीचें हांव आयज अभिनंदन करता आनी तांकां मनापासून अभिनंदन करपाचें कित्याक तेंच्यांनी सातत्यान आपल्या परीने चालू दवरलें आनी सगळ्यात व्हडलें जर एक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा तर आयज जी आमचे मशाल मिरवणुकीक जे आमचे सगळे पेडणेकार जमलेले, म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांसून मनीस येयलेले आसात आनी तेंच्या ह्या सगळ्यांच्या श्रेयामुळे आयज आमकां खंय तरी पेडण्यान आमकां तुयेन GMC लिंक हॉस्पिटल मेळटा. खरेंच सगळ्या म्हज्या पेडणेकारांक हांव धन्यवाद म्हणटा मना पासून मना काळजांसून. पूण तशेंच आमच्या CMाक आतां आयज कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ताणें आमच्या पेडण्यान 2 तारखेक सुरू करता म्हूण सांगला. खरी ही आनंदाची गोष्ट आसा, पण ही जेन्ना सुरू करता म्हाका खबर आसा बरेच त्रास आसतले, वेळ आसतलो, पूण जी तुमी OPD सुरू करतात ही वेलकम आसा, प्रश्नच ना. कॅज्युअलिटी इज अ मॅन्डेटरी आसा कित्याक तेच्या शिवाय काय चलचें ना. ते म्हाका ती बेगीनात बेगीन तुमी चालू करतले अशी आशा धरता. पूण स्पेशली जे एम्प्लॉयमेंट आसात आमचे तेचेर आमचे पेडण्याचे लोक कशे मॅक्झिमम रावतले हेचेर मातशी सरकारान काळजी घेवपाची गरज आसा. खरें म्हणजे कितें आसा, दर फावटी हॉस्पिटलान गेले काय आमकां पर्टिक्युलर एरियांतलेच लोक दिसतात. ते हे फावटी म्हाजे CMाक आनी आमच्या स्पेशली हेल्थ मिनिस्टराक एक गाराणें आसा पेडणेकाराच्या वतीन की ह्या हॉस्पिटलान जाता तितले पेडण्याचे लोक आसचे आनी त्याच्यासाठी स्पेशली आमचो जो आमदार आसा जीत बाब म्हणजे हेचो मांद्र्याचो, तसोच आमचो जो पेडण्याचो, हेणी लक्ष घालून हे मॅक्झिमम लोक पेडण्याचे लागचे हेचेर लक्ष घालचे. खरें म्हणजे आयज जिताके खरें कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय. ताणें आपल्या कश्टाने हे आपले सुरू करून आयज खंय तरी तडीस येयलेले आसात. पण हे करतना सगळ्यात व्हडलें जे श्रेय वयता ते आमच्या लक्ष्मीकांत सरांचे. त्यांचे अथक श्रमामुळे खंय तरी त्या टायमार त्यांनी हे घेतले, त्याची आयज स्वप्नपूर्ती जाता. म्हणून तेंचो सुद्धा उगडास करपाची गरज आसा. खरें म्हणजे ते 2 तारखेक जेन्ना हो प्रोग्राम जातलो तांकां खरें म्हणजे सन्मानीत करचें अशें म्हाका दिसता. कित्याक तेंच्यामुळे आमच्या येणाऱ्या पिढीसाठी पेडणेकारांसाठी खंय तरी एक बरें हॉस्पिटल मेळटलें, ते GMC लिंक. म्हणून तांकां हांव धन्यवाद दिता. तशेंच आयज एक वायट दिसता खूब, म्हणजे कितें आमचो पेडण्याचो आमदार ह्यो केन्ना ह्या खंयच्या हंगर स्ट्रायकाक दिसूंक ना, मशाल मिरवणुकीक दिसून तेन्ना आवाज काडटना दिसूंक ना. हे आमचें दुर्भाग्य आहा स्पेशली पेडण्याच्या मतदारसंघातून. खरेंच आमी कितले अभागी आसात. हेनी हांव तेची जे जागा आसा ती जितान भरून काडलेली आसा, तशीच आमच्या CMान पालकमंत्री ह्या नात्यान भरून दिल्या, म्हणून तांकां हांव धन्यवाद दिता. नमस्कार, आम्ही आसात तुयो हॉस्पिटल जे सध्या गाजता आणि आंदोलन एजिटेशन सध्या सुरू आसा. मशाल मिरवणूक जाले खंय तरी 2 फेब्रुवारीक खंय तरी हे इनॉग्रेशन करतात. 17 OPD म्हणटात आणि OPD जाल्या उपरांत हळूहळू हांगा स्कॅनिंग जातले. जे फार्मासी थंय आसा हेल्थ सेंटरान ते हांगा खंय तरी शिफ्ट जातले आनी तेच्या उपरांत खंय तरी ऑपरेशन मागीर हेर जे आसा फॅसिलिटी स्टार्ट जातले अशें हांगा आयज इन्स्पेक्शन जालें आनी ह्या वेळार सांगपाक आयलें. ह्या वेळार सांगत आसतना काही जे समितीचे लोक आसता तांच्यांनी अशें म्हटलें की ओपनिंग 2 तारखेक कित्याक करचें, की फूल फ्लॅश जाल्या उपरांतूच तेंच्यांनी करचें. जाय जाल्यार 2-3 म्हयने वयता जाल्यार तेंच्यांनी घेवचें अशें तांच्यांनी उलयल्लें आसा. ताच बरोबर काही जाणांनी अशेंय सांगलें की 2 तारखेक जाता ते बरी गोष्ट आसा. जे OPD जे स्टार्ट जातले हळूहळू फूल फ्लॅश तेंच्यांनी स्टार्ट करचे. जे कॅज्युअलिटीचे मेन हे आसा प्रॉब्लम आसा ते खंय तरी स्टार्ट जावचे अशें तांचें म्हणणें आसा. एकंदर जर हांगा जर पळयत जाल्यार कितलींशीं वर्सां हांगा हे जे पेंडींग आशिल्ले हॉस्पिटल जे आसा हाचे 2 तारखेक खंय तरी उक्तावण जाता आनी स्थानीक आमदार जीत आरोलकर ज्या मतदारसंघात ते पडटा, जीत आरोलकर हांणी धडपड करून हे फुडें व्हेल्या अशें तांचे जे समर्थक आसात लोक आसात ते उलयत आसात. त्याच बरोबर ते कृती समिती जे आसात तांच्यांनी सुद्दां एजिटेशनाक बसले, रस्त्यार देवले, तांच्या खातीर सुद्दां हे जालें अशें ते सांगतात. एकंदर जर पळयत जाल्यार हो हॉस्पिटलाचो खूब गरज जे आसा पेडणेकारांक आसा. आनी त्याच बरोबर तांचें एकच म्हणणें आसा की जे हांगा सगळे सोयी सुविधा जावची आनी कॅज्युअलिटी मेन जे आसा ते हांगा स्टार्ट जावचे. आनी त्याच बरोबर
जॉबाचे जे संदर्भात म्हटल्यार की जॉब जे आसात ते हांगा स्टार्ट करचे, म्हणजे जे जॉब जे आसात ते पेडणेकारांक फर्स्ट दिवचे अशें तांचें म्हटलेलें आसात. एकंदर जर पळयत जाल्यार CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्यांनी ह्या विशयाचेर लक्ष घालप खूब गरज आसा. कारण हेल्थ मिनिस्टर जे आसात खंय तरी आमकां बारीक बारीक फंक्शनान दिसता आनी अशा व्हडले जे प्रोजेक्ट आसा ताचेर इन्स्पेक्शन किंवा हेर गोश्टी कडेन खंय तरी येना अशें जे कृती समिती आसा आनी हेर जे लोक आसात तांचें अशें म्हणणें आशिल्लें. खंय तरी हेल्थ मिनिस्टरान सुद्दां लक्ष घालचें जेन्ना आरोग्याच्या संदर्भात जे हेल्थाच्या संदर्भात जेन्ना आमी उलयतात जाल्यार हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा आनी ताचेर खंय तरी हलगर्जीपणा जावचें न्हू. हांगा सगळे जाल्लेले आसात, काही सगळे स्ट्रक्चर उबे आसा, काही मशिनरी आयिल्ली आसात. खंय तरी हेचेर खंय तरी फाटी फुडें करचें न्हू आनी लोकांक सोय सुविधा मेळचे अशें लोक डिमांड करीत आसात. खंय तरी 2 तारखेक करतात जाल्यार फुडें फूल फ्लॅश स्टार्ट जावचे अशें लोकांची मागणी आसा. आणि लोकांची एकच अपेक्षा आसा की खंय तरी बेगिनात बेगीन हे तुवें हॉस्पिटलां जे आसा न्यू हॉस्पिटल GMC लिंक ते पुराय जावचे. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी.